बोला पुंडलिक वरदे और विठ्ठल श्री ज्ञानदेव तुकाराम पंढरीनाथ महाराज की जय, पंढरीनाथ महाराज की रामकृष्ण हरी। रामकृष्ण हरी। नमस्कार, ही आमची शांतादुर्गा वारकरी मंडळ पिळगांवच्या वारी हांगासर आज पावल्ली आसा। यंदाचे आमचे 12वे वर्स। पयलीं ल्हानशे एक 20 ते 25 लोकांच्या गटान ही वारी पहिल्या वर्सा सुरू जाल्ली आणि आता ह्या 12व्या वर्सा सादारणशे 300 ते 350 लोक आमच्या वारीक जमता। वारीची पिळगांवच्यान सुरू जाता, त्याच्या नंतर गांवकर वाडा, धबधबा हांगा, त्याच्या नंतर आता सरवण ह्या भागातले लोकूय आमच्या वारीक पुढे जॉईन जाता आणि सादारणशे आमी थंयच्यान 4च्यान सुरवात जाता आमची तयारी। सकाळची पहाटे 4 वाजताची सगळ्यांची तयारी सुरू जाता, पण ह्या वर्सा थोडोसो आमकां वेळ जालो, नाल्यार आमी सादारणतः 8:45च्या दरम्यान हांगा सगळे पावून देवाचें दर्शन घेताले आणि तरी ह्या वर्सा आमकां एक वराचो वेळ जाल्लो आसा आणि सगळे आमी बरे तरेन हांगासर पावल्ले आसा। ह्या वर्सा आमच्या कमिटीचो नवीन अध्यक्ष सुक्रेश लिंगडकर ह्याची निवड जाल्ली आसा आणि तेणे ह्या वर्सा सगळे बरे तरेन चूक असे बंदोबस्त केल्लो आसा। रामकृष्ण हरी।
प्रत्येक वर्सा जशी आमी वारी करता ह्या वर्सा वारीचो भार तेंच्यांनी म्हाजेर दिल्लो अध्यक्षपद. सो ह्या फावटी म्हणजे थोडेशे चड न्ही म्हणजे थोडेशी तरी म्हणजे डिफरन्स कितें म्हणजे करुया म्हणून अशें फुडें सरले. प्रत्येकान सगळ्यांनी सहकार्य बरें केलें. ह्या फावटी आमकां पुलिसांनी सहकार्य बरें केलें. तशेंच आमकां जे आमी बाकीचे गांवांचे जे लोक आमकां जॉयन जाले ह्या वर्सा ते लोक बरेच वाडले. धबधब्यार धर किंवा गांवकारवाड्यार धर किंवा फुडें सरवण धर जाल्यार आमी सुरवात आमी सगळे 150-200 लोकांनी केल्ली. ती हांगासर पावता म्हणजे 300-350 लोक आमच्या पथकाक जॉयन झाले. रामकृष्ण हरी. आमची जी वारी शांतादुर्गा वारकरी मंडळ हे 2015 स्थापन जाल्ले. तेन्ना फक्त 14-15 हे भुरगे अशे आसले पळय तेंच्यांनी सकाळी उठून हांगा प्रयाण केलें आनी विठोबाचें दर्शन घेतलें. आनी दुसरे वर्सा तांकां उमेद येयली की आनी बाकीचे जे कोण कळ्ळे पळय तांकां उमेद येयली की अंदू आमी वयतले. अशा कारणान ती फुडें फुडें वाडत गेली. तेजे स्वरूप जे 15चे आसले पळय ते आतां जवळ 400, 350, 400 अशें जाल्लें आसा. आनी यंदाची सुदारणा म्हणल्यार ह्या पयलीं आमी एक तशेंच हें अंदू खूब जाणांनी आमकां सहाय्य केल्लें आसा. तितून एक रुपेश ठाणेकार म्हणून आमचो तो एक येयलो. बिचोले आनी कोण तरी आमकां मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी आमकां स्पॉन्सरशीप दिल्ली आसा. आनी आमच्या गांवच्या भुरग्यांनी हें जे सगळें कार्य मोठ्या उत्सवान मोठे भक्तीन केल्लें आनी ते वाळवंटीन येयल्ले आसा. अशीच हे विठोबा कडेन आमी मागता ह्यान फुडें ज्यो आमची वारी आसता देखून त्या सगळ्यांक आयुश्य आरोग्य दिवन आमकां परत हे वारीक वर्सानूच हाडचें. नमस्कार. आयज आषाढी एकादशीच्या निमतान आमी आयज हांगा वारी पुरी केल्ली आसा आनी आमच्या वतीन सगळ्यांक तुमकां हुनहुनीत परबी. राम कृष्ण हरी.